हाडलं ताका मुद्दम हाडलं 2 म्हयन्यान हाडलं 2 म्हयन्यान हाडला ताका सांगितलें आमकां गव्हर्मेंट जॉब दितले जॉब दिता म्हूण सांगून ताका घेवन आयलो आमकां कांय खबर ना पासपोर्ट बी तेंचे सरा कडेन आसली आनी जेन्ना मागीर येता तेन्ना 2 म्हयन्यान येता तेन्ना 2 म्हयन्यान येता आसतना म्हाका फाटीं फोन केला हेजेर एअरपोर्टार मम्मी हांव येता म्हणपा लागला हांवें मागीर कितें रे शाण्या तूं येयना रे पुतो म्हणून जाल्यार ना तेणी सांगलां आपल्या यो म्हणटा गव्हर्मेंट जॉब दिता म्हणून सांगला घर बांदून पूण अशें म्हणून सांगपा लागलो हांवें मागीर सांगलें पुता तूं येयनाका अशें म्हाका कसो आयकून जालो येयलो तेमगेर वचपा लागलो येवपा लागलो वचो लागलो आनी एकदम सकाळी फोन केलो तो फोन काडप ना काना लायलो तेणी सकाळी लागलो फोन केलो तो सांजे फोन हे करप ती हे करून मागीर तेणी अचानक ते गेली तेन करपा तयारी केली तेर केलो सगळें केलो आमकां सांगलें ना तेन करता मी आनी आमी चालले तेर बाबा कोणा सांगून केलें शाणू म्हणल्यार ना तेगे डॅडीन आनी चेडवान म्हणपा लागला आपल्या मुद्दम फोर्सान हें करा आनी तुमकां सांगना तुमकां सांगलें जाल्यार आपूण ओगी रावपाना म्हणपा लागलो पळय आमी म्हणल्यार पुता आमकां एक उदक सांगप न्ही म्हणटाले ना डॅडी आमकां सांगलां आपल्या तुमचे कडेन उलयनाका म्हूण सांगता अशें इतलें म्हणटरी आमी ओगी रावली आसूं भुरग्यांनी खुशाल अशें म्हणून आसूं म्हणलें आनी ओगी रावली तेजे नंतर मागीर बाय चेडो म्हणपा लागलो मम्मी तुमी टेंशन करनाका गो आपूण आतां हें करता न्ही ती बरी मनशां अशें जाय म्हणपाक आनी सगळें जालें बीन आनी अचानक मागीर चेडो म्हणपा लागलो मम्मी आपल्याक खूब टॉर्चर करता म्हणपा लागलो खूब आपल्या रावपा नाका म्हणपा लागलो आपूण जीव दिता म्हणपा लागलो तो कितें तशें करून करतलो चेडो म्हणलें तो म्हणपा लागलो मम्मी आपूण तेम कोण फसलो गो तेम कोण फसलो गो म्हणपा लागलो बापूय एकदम म्हणटा तुगे बापाय नांवार घालता तुजी नांवार कर आमी व्हडली बिल्डींग काडया म्हणपा लागलो डॅडी सांगपा लागलो डॅडी आपल्या अशें सरेन सांगता डॅडीन म्हणलें कितें फाल्यां आपूण मरतलें तूं काय न्ही शानू म्हणून सांगलें हय न्ही डॅडी म्हणना तेगे बापूय आपल्या प्रेस करता म्हणपा लागलो इतलें म्हणलें आनी इतलें आतां ह्या प्रॉपर्टी लागून आनी तेका युरोप धाडपा आसलो युरोप धाडपा आमी सांगता बाबा युरोप वचना आमगे कोण ना म्हणून सांगलें थंय तूं वचनाका शाणू म्हणलें मागीर वचना म्हूण सांगपा लागलो वचना म्हणलें म्हूण आनी प्रॉपर्टी तेजे नांवार करना म्हूण हें इतलें केलें तेणी इतलें करून मागीर सोसायटी गेली सोसायटी करता तो सोसायटी करता म्हणटरी हांव गेलें पोलीस स्टेशना सराक सांगलें तेमी इतलें बरें काम केलें मागीर पुताले वचोन उडी मारतच तेमी हाडलो मागीर पुता उडी मारतच घेवन येयलें आनी मागीर तेजे नंतर हाडलो बीन हाडलो आनी मागीर कितें म्हणपा लागलें हांवें सांगलें तें चेडवा आपोवपा न्ही म्हूण सांगलें चेडवा आपोवपा न्ही म्हूण सांगलें तेमी अर्दार पावतरी म्हाका फोन केला त्या चेडवान चेड्यान मागीर ताका फोन केलो खंय आनी म्हणपा लागलें आपूण जीव दिता म्हणपा लागलें ताका तेणी मागीर म्हाका फोन केला म्हाका ब्लॉकान घालून दवरलो त्या चेडवान फोन केला आनी म्हाका म्हणपा लागलें मम्मी तें सर्वेश म्हणपा लागलें जीव दिवपाक गेला तो कित्याक जीव दिवपाक गेला आमकां खबर ना म्हूण सांगलें हांव पोलिसांक आयज म्हूण सांगलें ना मागीर वाटे वयल्यान तशें पोलीस स्टेशनार गेलें आनी सायबा तिथं कोण पोलीस तेगे हातीन गेलें तेणी तेजे कडेन उलयलो आनी ताका सांगलें तुमच्या नांवान बापायच्या आनी तुज्या नांवान नोट बरयल्लो आसा तुमी रोखड्याचे रोखडी आमी तुमकां भितर उडयता म्हूण आनी जेन्ना तेन्ना हाडलो मागीर चेड्याक म्हूण ना तेमकां हाडना ना तेमकां एरेस्ट केलें ना कळ्ळें न्ही ना एरेस्ट केलें ना मागीर हांवें सांगलें मागीर चेड्याक तेंच्या बरे भशेन हाडलो कांयच जालें ना बरे भशेन हाडलो आनी पेपरार तेमी आवट कितें केला श्रीस्थळचो एक भुरगो उडी मारलो पुला वयल्यान नांव ना गांव ना अशें करून हें केलें मागीर तेजे नंतर हय तेजे नंतर तितलें जातकीर आमी मागीर पणजे वच म्हूण सांगलें हॉस्पिटलान थंय वच म्हणटरे आमी कितले वेळ म्हळ्यार थंय उरलीं 2 वरां उरलीं ना ते चेडूं येयना ना तो बापूय येयना मागीर चेडूं इतलें जालें म्हणलें दोगांय येयना मागीर हांवें पुलिसांक विचारलें सर म्हणलें आजून सुद्दां ती कित्याक येतना मडगांव सावन येवपाची काय काणकोण पैंगीण सावन येवपा लेट जाता काय मडगांव सावन येवपा लेट जाता काय म्हण हिंगा म्हणलें ना तेणी मागीर खंय त्या चेडवान त्या पुलिसाक फोन केला आपूण कोणाचे तें तूं खबर आसा आपूण सरपंचाचे चेडूं म्हूण सांगपा लागलो सरपंचा म्हणटा कोण मेल्ल्याच्यो गेलो कोण मेल्ल्याच्यो नांव ना कांयच ना मागीर तेजे नंतर परत आमी हॉस्पिटलांतल्यान घर पावल्या पासून त्या पोलिसांनी एक त्या चेडवाक घेवन बरोबर घेवन ताका तो पडोन बरो आसलो ताका आनी ताका दोगांक एक करून उलयल्लो दोगांक एक करून उलयल्लो मागीर हांवें मागीर सरा म्हणलें तुमी ताका दोगांक एक करून The case has to be
रिपोर्ट टू डेप्युटी कलेक्टर इन्वेस्टिगेशन तितून जावंकूच जाय सो तांकां मेन इम्पॉर्टंट कितें आसा प्रॉब्लेम हें जाता एक्चुअली पळोवपाक गेल्यार they are from a very poor background. They do not know law. They do not know anything. आयज एक्चुअली पळोवपाक गेल्यार असले लोक सगळे त्रासान पडटा. वॉट यू आर सेइंग इज एब्सोल्युटली रायट. 6 months or I think so it is 3 years. 3 वर्सां आसता. So requesting deputy collector also from that particular area, from that jurisdictions. If you are listening to it, I think so if the media is reaching, mediaच्या बाबतींतल्यान तर पावता जाल्यार whatever actions need to be taken from your department, I think so it should be taken. Because आज actually पळोवपाक गेल्यार तांकां कोणा कडल्यान सपोर्ट मेळना म्हणून ती आयज हांगासर बिकॉज दे आर सीइंग एवरी नाव एंड देन तुमच्याच मिडियाच्या चॅनलांच्या थ्रू एक्चुअली तांकां दिसती पडटा की हांगा आजार माजार येयल्या उपरांत कोण तरी आमकां पळयता म्हणून. And I would once again thanks all the media who is covering right now, because see the distance, how much they have to cover. 70 kilometers त्यांच्यानी येयला की तुमचेर विश्वास आहा म्हणून, तुमच्या मिडियाचेर विश्वास आहा म्हणून थंयसर ताका लागून ते हांगासर आयिल्ले आसात. आनी आज एक्चुअली पळोवपाक गेल्यार हांगासरल्यान वॉयस तर चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंताक पावता आनी तवडकराक पावता आनी डेप्युटी कलेक्टराक पावता जाल्यार तेंच्यांनी बेगीच्या बेगीन ह्या फॅमिलीक आपोवन हाडून तेंच्या हेल्प करपाची गरज आसा. ऑर अदरवायज वी आर गोइंग टू हेल्प देम इन वॉट एवर वे पॉसिबल. पण एज अ ड्युटी एंड अ रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ द इलेक्टेड एंड द ब्युरोक्रेट्स, they have to perform their duties as soon as possible.